नोमान तुका सोर्वेस्पोरा एकल्याच देवा सासना सासना नोमान तुका तूं भोंवतो तूं पोतवेदार तुजी मोहिमा सगळ्याक फावता तूं भोंवतो तूं पोतवेदार तुजी मोहिमा सगळ्याक फावता सोर्वेस्पोरा एकल्याच देवा सासना सासना नोमान तुका सोर्वेस्पोरा एकल्याच देवा सासना सासना नोमान तुका सोर्वेस्पोरा एकल्याच देवा सासना सासना नोमान तुका सोर्वेस्पोरा एकल्याच देवा सासना सासना नोमान तुका. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमी भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेराच्या नयनाच्या सव्या दिसाक आसा आनी आयचो खेरीत विशय म्हणल्यार फोटिंगपण वसता थंय स्वताच्यो दिवट्यो आमी. दर एक क्रिस्तांव उजवाडाचो मनीस, बावतिज्मान ताका क्रिस्ताचो उजवाड मेळ्ळा आनी तोच उजवाड परगटूंक आनी पोसरावंक क्रिस्त ताका आपयता, तुमी संवसाराचो उजवाड. त्या पासत तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक मनशांनी वाखाणचे खातीर तुमचो उजवाड तांचे मुखार परजळूं दी. फटींगपण म्हळ्यार काळुकाची करणी, देंवचाराची खुशी. सत उजवाडाची करणी, देवाची खुशी. फटींगपण निसणटणांक पावयता, जिविताचो आनी समाजाचो नाश करता वो देंवचाराचो हेतू. सत जिवीत दिता, जिवीत राखता, जिविताचे आनी समाजाचे उदरगती पासत वावुरता वो देवाचो खेरीत हेतू. आयच्या देवाच्या उतराच्या उजवाडान हो विशय नियाळटना ल्हान वो व्हड फटींगपणाचें काळोखाचें जिवीत सोडून स्वताचें उजवाडाचें जिवीत आपणावन स्वत तें सगळे कडेन परगटूंक आनी पोसरावंक आमकां ह्या मिसान भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे विनवणेन बापाची कृपा मागुया. हीच चिंतना घेवन ही मिसाची भेट आमी देवाक उबारतना जायते पावट फटींगपणांतल्यान काडूंक आमी शिंपडायला. स्वताचो उजवाड आमी शिंपडावचे सुवातेर काळोखाचे घडये आमी आमी विस्त आमी प्रचार केला. त्याच दोनया देवा लागीं ह्या वेळार भोगसणें मागून हे मिसाचे भेटेक आमी तयार जावया आनी सगळे आमी काळजाची दूख धरून बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवा काम भाव बरें ना जो गुन्यांव उच्चारून सांगता, चिंतून आनी चोरान उच्चारून, वायट धरून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्या. जो अपराध, जो अपराध, तुमचो बोबोड अपराध बघेवन सदांच संकवार मारयेक सगळ्यां देवदूतांक आनी भक्तांक तुमकां भाव भरिनो जे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. हे वेळार आमी जोड एकलो आपआपले इंतेसांव गौरव देवा मुखार दवरुया. आमी एकामेका पासत मागुया. भोकरून आमची मापशेंची डिनरी आमी हे डिनरीन वावुरतल्या जियेतल्या आमच्या आमच्याच पासत आमी मागुया. स्वताच्या स्वताचे आमी गोवाय जावंक स्वता उदेशीन देवाक जेजूक आमी पोर कोंडूंक त्याच भाग्योन फ्रांसिस्काचो आदार आमकां मागुया. आमचे पिडीन चिडींत आसतल्यां खातीर आमच्या भुरग्यां बाळां खातीर आमी मागुया. मोगाळ बापा, तूं मोयपासान फावो करताय तें आत्मीक ओकोत ओदीक आमकां लाभच्या कोतकोतीत ओत्रेकांनी हे पवित्र रितीचो आमी फोड काडचो म्हूण तुजी खुशी. तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बोर आनी उर्बेवंत कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दिव तुजे सगळें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. प्रकाशनेच्या पुस्तकावेले वाचप. स्वर्गार थावन एक देवदूत देंवतालो तो हांवें जुवावान पळयलो. ताच्या हातान पाताळाची चावी आसली आनी एक लांब साकूळ. ताणें आराक आदल्या सोरपाक म्हणजे देंवचाराक वो सैतानाक घोट धरलो आनी ताका 1000 वर्सांक साकळ्यांनी बांदलो आनी 3000 वर्सां सोरोपर्यान ताणें आनीक राष्ट्रांक फसयना जावंक ताका पाताळांत शेवटिलो. ते पाताळ धांपले आनी ताचेर शिक्को मारलो. त्या उपरांत थोडोसो वेळ ताका सोडूंक जाय. उपरांत एक व्हडलें धवें शिवासन हांवें देखलें आनी ताचेर बसून आसलो ताका हांवें पळयलो. स्वर्ग आनी संवसार ताच्या मुखावेले पळोवन गेले आनी ताची कसलीच आनी खुणां उरूंक ना. आनी ताचे सोदरे फुडें उबी आसलेली व्हड आनी ल्हान मेल्ली मनशां हांवें पळयलीं. पुस्तकां उगडलीं आनी उपरांत आनी एक पुस्तक म्हणजे जिविताचें पुस्तक उगडलें आनी पुस्तकाचेर ताच्यो कोन्न्यो बरयलेल्यो आसल्यो. त्या प्रमाणे मेल्ल्यांची मुनसबी जाली. आपल्या पोटार आसली ती मेल्ली मनशां सोमदिरान पोतून दिली. मोन्ना आनी पाताळा आदीं आसली ती मेल्ली मनशां तांणी परत दिली आनी आपआपल्या कोन्यांनी प्रमाणे जण एकल्याची मुनसबी जाली. मनाक आनी पाताळाक उज्याच्या खोणान उडयली. ह्या उज्याचें खोण म्हणल्यार दुसरें मरण. जिव्यांच्या पुस्तकाचेर आपलें नांव बरयल्लें ना तांकां सगल्यांक उज्याच्या खोणांत शेवटिली. तेन्ना हांवें एक नवो सोर्ग आनी एक नवी प्रितूम पळयली. पयलो सोर्ग आनी पयली प्रितूम नाटक जाली आनी सोमदीर ना जालो. आपल्या न्हवऱ्याक नेटून तयार केल्ले होकले परी पवित्र शार नवें झेरू जालें. स्वर्गार्थान देवा कडसून देंवता तें हांवें पळयलें. देवाचें उतरें. देवाचें व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. हो पळयात मनशां मदें देवाचो तंबू. परतून म्हणुया, हो पळयात मनशां मदें देवाचो तंबू. सर्वेस्पराच्या आंगणांत रिकूंक म्हजो आत्मो आवडेता ओतरेकता. म्हजें काळीज आनी सगळें आंग म्हजें जिव्या देवाक आनंदान उलासतात. जबाब, हो पळयात मनशां मदें देवाचो तंबू. तुज्या वेदीचेर दोळबारांच्या सर्वेस्परा म्हज्या राजा आनी म्हज्या देवा, गिरबोजयांक पर्यान मेळटा बिराड आनी पाकोड्यांक पिळां काडूंक आयतो आसा घोंटेर. जबाब, हो पळयात मनशां मदें देवाचो तंबू. तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले भागी, दीस रात ते तुजे तुजी वाखाणणी करीत आसात. जी कोण तुज्याच आदारान सियोन दोंगराची वाट धरची आशा काळजान बाळगुनूच आसात ती खरेंच भागी. चडत चडत ती मुखार वेतात आनी शेकी सियोनान तांकां मेळटा देवाचें दर्शन. जबाब, हो पळयात मनशां मदें देवाचो तंबू. शिव वर्तमानाक उबी रावया. आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून धरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. सुर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक एक वोपार सांगली, अंजिराच्या झाडाक आनी येरा सगल्या झाडांक पळयात, तांकां कोमऱ्यो फुट्टात तेन्ना लागीं गीं लागीं पावला म्हूण तुमकां कळूं येता. तशेंच ह्यो सगल्यो वस्तू घडटल्यो तुमी पळयतच देवाचें राज लागीं पावला म्हूण जाणो जायात. हांव तुमकां खरेंच सांगता, हें सगलें घडल्या बगर ही संसद अंतरची ना. स्वर्ग आनी प्रिथूम सोडटली पूण म्हजी उतरां सोरची नात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाल भाव भयणीनो, आयचो विशय आमकां सोत कितें आनी स्वताचें गोवाय जावंक उलो करता. आनी आमी जेन्ना स्वताक गोवाय दितात तेन्ना आमी जेजूक पोरगोडटात. आनी हें सोत कितें? हें सोत म्हणल्यार ह्या दिसांनी आमी आयकलां, आमची सगळीं वाचपां आमकां हें एक सोत ओडकून घेवंक उगडास करता. तें म्हणल्यार सगल्यांची जोडटी जातली आनी जोडटी जाता त्या दिसा आमी कितें केलां तें प्रमाणें आमकां फावो जातलें. आमी देवाक विचला जाल्यार आमकां देवाचें राज फावो जातलें, वो देवाची खुशी, देवाची सांगाता आमी रावतल्यान, वो आमी आमच्या जिवितान देवाक पयस दवरला जाल्यार शेवटूय आमचो तसोच आसतलो. तर मोगाल भाव भयणीनो, आयज आमकां जण एकल्याक उलो स्वताक गोवाय दिवंक आनी स्वताक गोवाय दिता आसतना आमी आमच्या जिविता वरवीं जेजूक परगटूंक पावूं. मोगाल भाव भयणीनो, रेक्स आनी मॅक्स हे दोन भाव आसले आनी एका दिसा खेळटा आसतना तांणी आपले आवयचे एक भोव सुपुरले वाज जे आसले ते मोडून उडयले. आनी हे वाज मोडून उडयले उपरांत रेक्साक एके भाशेन भिरांत भितर भितर सरली आनी रेक्स अशें आपणाच भितर म्हणूंक लागलो, हांव हें लिपयता आनी म्हज्या आवयक कांयच सांगचो ना. आनी रेक्स वेता आनी हें वाज जें आसा मोडलेलें तें गार्डनान वचोन पुरता. आनी तो पुरता तेन्ना तेच्या भावान मॅक्सान ताका पळयलो आनी मॅक्सान पळयलो तेन्ना मॅक्स ओगीच रावलो, तेणें रेक्साक कांयच सांगूंक ना. आनी अशें एक दीस वेता, 2 दीस वेता, तांचे मदें सदांच घरा वावर करपाची वो एक एकामेकाचो वावर तांकां एके भाशेन दिल्लो आसलो. मॅक्साचो वावर आसलो एक, जाल्यार रेक्साक एक वावर दिल्लो. आनी अशें आसतना रेक्स जेन्ना आपल्या भावाक सांगता की ताचो वावर करपाचो वेळ आयलो तेन्ना मॅक्स ताका त्या वाजाचो उगडास करता आनी रेक्स सोजमता की मॅक्सान ताका पळयलो म्हूण हो वाज लिपयतना आनी आवय ताची खूब दुखी जातली, खूब रागार जातली. ह्या पासत रेक्स मॅक्साचोय वावर करूंक लागता आनी अशें दीस सारून सुमाना वेतात. आनी उपरांत एक दीस रेक्साक वाज येता आनी तो म्हणटा, हांव म्हज्या आवयक वचोन सोत सांगतलो. आनी तो वेता आनी आपले आवयशी उलयता आनी आवयक सोत सांगता. आनी उपरांत आवय ताची हें उतर म्हणटा की ताका खबर आसली की ताणें वाज मोडलेले म्हूण, पूण तरी आसतना ते रावताले, हो केन्ना म्हजो पूत येवन बोगसणें मागतलो, केन्ना येवन तो सोत उलयतलो. मोगाल भाव भयणीनो, आमच्याय जिवितान अशेंच कितें घडटा. आमी जेन्ना स्वताक लिपोवन दवरतात तेन्ना आमच्या जिवितान एके भाशेन भिरांत भितर सोदता, आमच्या जिवितांत आमचे भितर निराशीपण भितर सोदता, आमी उत्सांबोड जातात आनी उत्सांबोडायेन आमचें जिवीत वेता तेन्ना आमी आमचें जिवीत जिवोवंक पावनात, आमी आमच्या जिविता वरवीं खुशालकाय वांटूंक पावनात. तर मोगाल भाव भयणीनो, जो मनीस स्वतान जियेता तो सदांच मेकळेपणान जियेता, खुशालकायेन जियेता आनी ह्या वरवीं देवाक एके भाशेन पोरकोडटा, दुसऱ्यांक तो खुशालकाय वांट्टा. मोगाल इश्टानो, आयची वाचपां आमकां उलो करतात, आमकां उगडास करतात की जी मनशां स्वतान जियेतात, जी मनशां बरें मनान जियेतात, जी मनशां क्रिस्ताक आपल्या जिविता वरवीं गोवाय दितात, स्वता वरवीं गोवाय दितात, ती शेकी आपलें पुनर्जिवनपणान जिवीत जोडून घेतली आनी ह्या वरवीं नव्या स्वर्गान भितर सोदतली, नव्या जिवितांत भितर सोदतली. तर आयज आमकां जण एकल्याक उलो आमच्या जिविताचेर नदर घालूंक, आमच्या जिविताचेर लक्ष घालून आमकांच विचारूंक, आमी भिरांतीन जियेतात वा आमी स्वतान जियेतात. जरी तर आमच्या जिवितान आमी सगळें बरें करूंक वावुरतात आनी बरें करूंक येवजितात जाल्यार आमचे भितर कसलीच भिरांत उरची ना. पूण जेन्ना आमी एकूच दीस वायटाक कसलेय वायट करतात तेन्ना आमचे भितर मातशें तरी भिरांत भितर सोदता. जेन्ना तें लिपोवंक आमी फोट मारतात तेन्ना अदीक आमची भिरांत वाडटा, आमची फोट दुसऱ्या मुखार येयत आनी आमकां लॉस जायत. आनी अशें करून आमच्या जिवितान आमी आमकांच एके भाशेन त्रासान उडयतात, आमचें जिवीत आमी उचांबळ करून सोडटात आनी आमच्या जिवितान आमी निराशेपण वो दूख भोगतात. तर मोगाल इश्टानो, आयज आमी आमकां विचारुया, आमच्या जिवितान आमी स्वत उलोवंक, स्वता विशीं झुजूंक आनी स्वताचे गोवाय जावंक वावुरतात वो आमचे भितर आमी स्वताक कुशीन दवरला? संवसारी जिवितान आमी गुल जाल्या आनी स्वताक आमी कोनशाक मारून दवरला. मोगाल भाव भयणीनो, सान फ्रांसीस शावियर एका वेळार आपल्या जिवितान सगलें जोडून घेवंक सोदतालो, संवसारी मान, संवसारी पदवी तो जोडून घेवंक सोदतालो. पूण जेन्ना ताका सोद गोमून आयलें की हें सगलें कांयच न्हय, ताणें आपलो आत्मो इबाडलो जाल्यार तो आपलें जिवीत बदलता आनी नव्या जिवीत, आपलें नवें जिवीत सुरू करून क्रिस्ताक वेंग मारता. तर आयज आमकां जण एकल्याक उलो, आमी सान फ्रांसीस शावेराची मोजत मागुया. आमच्याय जिवितान जोरी तर आमी देवाक सोरशिल्ली पयस केल्या, जोरी तर आमी कसलेय निराशेपणान आसा वो स्वत फाटीं दवरला, आमच्या जिवितान स्वताक आमी फाटल्यान दवरला जाल्यार आयज आमी आमच्या जिवितान हें करूंक वावरुया, स्वतान आमचें जिवीत जिवोवंक वावरुया, स्वता पासत झुजूंक वावरुया आनी सान फ्रांसीस शावेराची देख घेवया. ताणें आपलें जिवीत बदल्लें तर आमी आमचें जिवीत बदलून एक नवें जिवीत सुरू करूंक, नवो स्वर्ग, नवें जिवीत जोडूंक आमी वावरुया. आमेन. उबी रावया. स्वतान जिवंक आमकां आपयतलो देव बाप आपली कृपा, आपलो आदार घेवन आमकां दिवंक सदांच तयार आसा. तर आमच्यो गरजो ह्या वेळार ताका आमी उबारुया आनी ताचो गरजेचो आदार, बोड, उजवाड आमच्या जिविताक आमी मागुया. फोट मारू न्हय आनी पेल्याचें नांव उबोवं न्हय. आमच्या ओत्मीक फुडारांनी आपल्या काला आशिल्ले पोरजेक देवान दिल्ल्या उपदेसांक कान दिवंक आनी स्वताच्या मार्गार चलोवंक परतून परतून उगडास करूंक आनी फोटिंगपणा विशीं शिटकावंक तांकां बापा लागीं कृपा मागुया. चोरूं नाकात, एकामेकाक फोटी मारूं नाकात आनी फोटोवं नाकात. आमच्या सरकारी, समाजीक आनी राजकी फुडारांनी स्वताच्या मार्गा वेल्यान चलून देशांत वचतलें तरेतरेचें फोटिंगपण नपयत करून स्वतान आनी नितीन उदरगतीची पावलां मारूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. म्हणटोच फोट मारप सारकेंच सोदात, एकामेका लागीं सोत तेंच उलोयात, कित्याक आमी एकामेकाचे सांदे. आमी आमच्या कुटुंबांत, समाजांत, वावराचे सुवातेर आनी जंय आमी चलता भोंवता थंय आमी स्वताच्यो दिवत्यो जावंक बापाची कृपा आमकां मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. सोर्ग आनी प्रितूम सोदतली पूण म्हजीं उतरां सोडचीं नात. देवाच्या उतराची आमी बेपर्वा करिना जावंक, पूण तें मानून घेवंक आनी आमच्या जिवितांत तें आपणावन जिवितांत बऱ्यो करण्यो आदारूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. बापा, फोटिंगपण आमी करता तेन्ना आमी आमचेरूच आड वेता आनी फोटिंगपणांतल्यान तुकाच आमी नाकारता. हे आमी सदांच आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजो पूत आमकां वाट सोत आनी जिवीत जालो तो दाखयता ते स्वताचे वाटेर आमी चलून आनी तूं वासायतें तें जिवीत आमी जोडूंक पावूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. म्हजे भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाते पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वीस पोर मानून घेवंक. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मानांक भेटूंक फॉर्मायलाय ती पवित्र देणी मोवाळायेन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दयाळ काळजाक मानच्याक तुज्यो आज्ञा सदांच पाडूंक आमकां तुजे कुरपेचें बोड दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासनांच्या देवा, सर्व कडे आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूड तुवें रुचली, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाखणटा तारण मेळलोली तुजी पोरजा स्वर्गार एका ताड्यान तुका दिन वाचता तुज्या सांता भक्तांची सोबा. देखून सगळ्यां दुतां देवदुतां सगळ्यां देवदुतां सांगाती संतोसान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 दरबाराचो सर्वेस पोतू, स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय कोरोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धरून इन देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता, जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशीन कश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रोगोत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटोया. सुम्या जेजू आमी उंडो खाता आनी एकाशिल्ले पियेता, तितले पावटी तूं वैभवान सोद, आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी ओ जिविताचो उंडो आनी इसवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शिंवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नारी आमच्या गोवडी बापाक, सिमा आदारी आमच्या गोवडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तेका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयण्यांची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर सोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर आमी मागता. अशांक फार मरे देवाचे माये संगाती भाग्योन तिचो पोती भाग्योन धर्म आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गाफूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्याच जेजू पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. हांव वाट, हांव सोत, हांव जिवीत म्हणटलो जेजू. ह्या उंड्याच्या रुपान आमच्या जिवितान भितर सरतलो. ह्या वेळार स्वताचे वाटेन आमी चलून सासणाचें जिवीत आमी जोडूंक पावंक तो भासायता तें जिवीत. तर त्या जेजू घेवंक आमची तयारी करतना दिनवाशी काळजान आमी सगळीं बरोबर जेजूनूच शिकयल्यान प्रार्थन बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारान जावं. दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबोसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट गाव आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटान सांबाळ. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबें आसूं. एकामेकाक आमी मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. कातोलीक धर्मांत जाणें बावतिज्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कुमन्या घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कुमन्या घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faith at this mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जांणी बाप्तिज्म संस्कार घेतलेला आहे तांणीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बाप्तिज्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Gesù da quel ami fa. जिवान आमी जिवी जेजू दाखयल आमी फाटे ताच्या जिवान आमी जिवी ह्या वेळार सोमी जेजू क्रिस्त आमच्या काळजांनी आयला. हे ताच्या देण्या खातीर ताका आमी दिनवासुया. दोळे बंद करून काळजाच्या ओगेपणांतल्यान देवाक आर्गां दिवया, दिनवासुया. उबी रावया. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या दोयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोसान भरलें. तुजे मोगाचे वेगेंतली आनी आमच्या भाव भयणीच्या एकवटांतली वेगळी स्वरूप आमकां कदीच निर्मू नाका. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. बसुया. आयची मिसाची भेट समोरमतल्या पाद्री टोनी सालेमा हांकां आनी सो बलिदानांत वांटो घेतलेल्यांक आमचे दिनवास. तशेंच गायन पंगडाक आमचे दिनवास. बागियोन फ्रांसीस सावेराच्या रेलिकेच्या दाखोवणेच्या दिसांनी तशेंच नोवेनाच्या दिसांनी दिसपट्ट्या मिसाचो वेळ हे परी सकाळीं 6 वाजता, 7:15, 8:30, 9:45 वाजता, 11 आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15 मीस इंग्लेजीन जातलें. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार तुमचे दावे वाटेक पेंडोल घातलेलें आसा, थंय वचून तें करूं येता. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 5:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. चोत्राय दवरची फाल्यां नोव्हेंबराची 30 सांजेच्या वेळार कुमसारां आसची नात. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळीं 8:30 ते 12:30 मेरेन आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. फाल्यांचो नोवेनाचो दीस याज्ञिकांक आनी संस्कारलोल्यांक दादल्यांक फॉर कॉन्सेक्रेटेड मॅन भेटयलेलो दीस म्हणटोच सांजे 3:30 मीस आमचो गवळी बाप समोरमतलो. डिसेंबराची 1 तारीख क्रिस्त येण्याचो पयलो आयतार. त्या दिसा 9:45 वरांचेर कॅनन मीस भेटयतात. 11 वाजता पोर्तुगेज भाशेन मीस आसतलें आनी 12:15 वरांचेर मिशन ऑफ दामाव मीस भेटयतात. बागियोन फ्रांसीस शावेराच्या फेस्ता दिसा मिसाचो वेळ हे परी सकाळीं 3:45 वाजता, 5, 6, 7:15, 8:30. फेस्ताचें मीस 10:30 इंग्लीश भाशेन जातलें. दनपारां 12:15 आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन जातलें. ह्या दिसाच्या मिसाच्या सेवाधर्माची पुस्तिका आयलोली आसा. कोणाक जाय जाल्यार आमच्या वॉलंटियरां लागीं ती तुमी घेवं येता. सगळीं उबी रावया. सर्वीस पोर्ट तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. बागियोन फ्रांसीस शावेराक मागणें. बागियोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव चोरून मेलोय. ह्या पासत पापान तुका सर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक पापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगटां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाखाणटा. आमेन. San Francisco. तुज्या सैनिका सदां सोयताली.